Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. सगळी जाणात म्हणा जेजू तुझी जिवीत म्हजी भितर आसा. जेजू तुझी जिवीत म्हजी भितर आसा. जेजू तुझी जिवीत म्हजी भितर आसा. आनी म्हाका तुजो मोग आसा. म्हाका तुजो मोग आसा. I love you Jesus. I love you Jesus. तुझी उपकार म्हाका नवो करता. म्हज्या फाटल्यान सगळीं जाणां तुजो उपकार म्हाका नवो करता. म्हज्या जिविताची वाट जावन आसा. तूं म्हज्या जिविताची वाट जावन आसा. जेजू हांव तुजो मोग करता. जेजू हांव तुजो मोग करता. आनी तुज्या मोगा पासत म्हज्या फाटल्यान म्हणा. आनी तुज्या मोगा पासत हांव हांगा आसा. ह्या वेळार म्हजी उतरां हांव संपूर्णकायेन तुका समर्पण करता. ह्या वेळार म्हज्या कुडीक म्हज्या जिवाक म्हज्या ओतणेक तूं ताकद दी. जेजू सदांच हांव तुजो रावोंक तूं म्हाका निर्मी. आमेन. आमेन. सगळीं जाणां आमी वेगवेगळ्या भाशेन अन्य भाशेन देवाक वाखाणणी दिवया. कित्याक देव बरो आनी ताका बरें तेंच सांगा करूं. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तेच्या परस व्हडलें म्हटल्यार देव तुजो आनी म्हजो मोग करता. आनी आमकां व्हडलें कितें जाय. खंयचो मनीस तुजो मोग करता. खंयचो मनीस ताका केअर घेवंक तुजी जायना. पूण देवाक केअर घेवंक जाता. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Thank you, Abba Father. Praise you, Abba Father. Love you, Abba Father. Thank you, Holy Spirit. Praise you, Holy Spirit. Love you, Holy Spirit. देवान परतून आमकां एकठांय केल्यान आयच्या दिसा ताका वाखाणून ताका स्तुती ताची आराधना करून देवांचो मोगाळ. देवा भाशेन आमच्या जिवितान आनी कोण मोगाळ ना. देवाचो मोग आसा निस्वार्थी. जेजूचो मोग आसा निस्वार्थी. जेजूचो मोग फकत आमचे कडसून मागता मोग. ह्या वेळार त्या जिव्या देवाची स्तुती वाखाणी करुया. आमचे दोन्ही हात उबारून आमच्या जेजू क्रिस्ताक आमी आराधन करुया. कित्याक म्हजो जेजू म्हाका जाय. म्हजो जेजू म्हाका जाय. म्हज्या सुखान आनी दुखान म्हजो जेजू म्हाका जाय. ह्या वेळार आमचे दोन्ही हात उबारून ते जेजू क्रिस्ताक उलो मारुया. ओय म्हज्या जेजू, म्हज्या सुखान तूं म्हाका जाय. म्हज्या दुखान तूं म्हाका जाय. म्हज्या क्रेस्कान तूं म्हाका जाय. हांव दुबळो आसतना म्हज्या जेजू तूं म्हाका जाय. तूंच म्हाका जाय. तूंच म्हाका जाय.
हांव दुबळो जाताना आमचे दोन्ही हात वयर उबारे आमचे हात वयर उबारून आमच्या देवाक दिन वचूया तू आसाय तेजे पासो तो आसा तुजे पासो ताचे बगर तू ना ताचे बगर तुका रावोकूच जायना तू ताच्या लागसून आयलाय तू ताचोच आसाय एबार सगळीं जाणां दोळे बंद करा देवाचें सामर्थ्य वेळार तुमचेर देंवता देवाचें सामर्थ्य वेळार तुमचेर देंवता देवाचें प्रेझन्स वेळार तुमचेर देंवता वयर उबारयात दोनूय हात वयर उबारात जेजूक म्हणया जेजू तूं म्हाका जाय जेजू तूं म्हाका जाय वेळार तूं म्हाका जाय लेबेंताना माना दोनूय हात उबारून यशा कचाला बारा katana masu urebetana mana kata labo zeheteribi shakatala bala kata labo zeketana edoto lobo sheketara bara bara ollan shabaraze raze sokutono mono azeke raba ze ushagandana mana kata labo serebiri ushakatara bara anek pawdolya Shara bara oh shakatala bla bla Jesus ollan oh shabara bara oh hallelujah Shabara reze Jesus makaza oh shabala lava Jesus makaza ani ngadu eru barun dewa kwa kane ya Jesus makatuzai shabare Jesus makaza Holy Ghost fire reze Jesus makaza Jesus makaza Jesus Jesus makaza shabala Jesus makaza Jesus makaza Jesus makaza shabara bara Jesus makaza Holy Ghost shabara bara Jesus makaza shibere bere Jesus makaza Jesus makaza anek pawdolya Jesus makaza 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 Jesus makaza
वेळार तुजे प्रेझेन्स पासून तू केदीच आमकां सोडनाय तुजे प्रेझेन्स दिल्या ज्या सुवातेचेर आमी हे मागणें स्टार्ट करता थंय तुजे प्रेझेन्स आसा तुजे प्रेझेन्स बगर खंयचीच भुरगीं रावंक ना वेळार हांव पळयता तुमच्या घरांनी देवाचे प्रेझेन्स तुमच्या कुडीचेर देवाचे प्रेझेन्स तुमच्या फॅमिलीनी देवाचे प्रेझेन्स कित्याक तुमी जेजूक जाय आमेन आनी देव तुमकां जाय वेळार रिलेशन बिल्ड जाता वाडटाल्या तुमी आनीक वाडटाल्यात खंयची शक्ती तुमकां त्याच्या मोगांसून पयस करूंक जावची ना कित्याक तुजे भितर आसा तो आनी तो बलिश्ट आसा रेबा साका ठाला बला जेकेताना माना खोटो लोगो रेजे रेबे हालेलुया कितल्या जाणांका जेजू जावो सगळ्या जाणांका जेजू जावो कोणाक जेजू नाका अशें नाका न्हू प्रेज द लॉर्ड दर एकल्या मनशाक जेजू जावो हालेलुया प्रेज द लॉर्ड कोणाक जेजू नाका अशें जावंकूच जायना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया पूण जेजू भाशेन जिवीत आमकां मात नाका प्रेज द लॉर्ड जेजू जाय कित्याक आमच्या मम्मा डॅडान आमकां वळख दिल्या देखून आमकां जेजू जाय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया पूण जेजू भाशेन जिवीत आमकां जाय जाल्यार आमकां जेजू भाशेन जावचें पडटलें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया सगळीं जाणां म्हणा जेजू तुजी जिवीत म्हजी भितर आसा जेजू तुजें जिवीत म्हजी भितर आसा जेजू तुजें जिवीत म्हजी भितर आसा हालेलुया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया प्रेज द लॉर्ड म्हाका बाबयनानू खेरीज भाशेन ज्या वेळार देवाची जिवीत आमचे भितर आसता खेरीज भाशेन एक वेगळी आमच्या भितर तिची प्रेझेन्स आमी अनुभवता हालेलुया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हाका बाबयनानू हे वेळार सगळीं जाणां दोळे आमचे बंद करुया आनी दोळे बंद करून आमचे जिवीत आमचे देवाक समर्पण करुया जेजू सगळीं जाणां म्हज्या फाटल्यान म्हणा जेजू तूं जावन आसाय म्हज्या जिविताचो आसरो जेजू तूं जावन आसाय म्हज्या जिविताचो सांगाती जेजू तूं जावन आसाय म्हज्या जिविताचो राखणदार हालेलुया तूं जावन आसाय हालेलुया तो आमच्या जिविताचो राखणदार आसा तो आमच्या जिविताचो पेखणदार आसा आनी सदां काळ ताची जिवीत आमचे भितर आसा हालेलुया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मोगाच्या बाबीनान खेरीज भाशेन आयच्या जिवितान आमी सगळ्या सांगाताक उलयता सगळ्या सांगाताक आमकां उलोवंक बरें दिसता सगळ्यांच्या
लागीं आमी उलयतना इतली आमी भितर इनवॉल्व जाता की आमकां आमच्या दिसभराचो टायम कितलो जालो तो पासून सजमना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. आमकां खऱ्या भाशेन कितलो टायम जाला तो पासून आमकां सजमना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. खऱ्या भाशेन आमी इतली त्या वस्तून भितर वयता जाणा आमकां खबरूय आसना आमच्या जिवितांत आमी खऱ्याच भाशेन इतल्या मनशा वांगडा इनवॉल्व जाता कितें. पूण त्या भाशेन जशें आमी एका मनशा लागीं इनवॉल्व जाता तशें आमी देवा लागीं इनवॉल्व जायना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देवा लागीं ज्या वेळार आमी इनवॉल्व जाता त्या वेळार आमी 10 पावटी आमी टायम पळयता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. कितलो टायम जाला, आयजून कसो म्हजो वेळ पावोंक ना, आयजून कसो म्हजो वेळ पावोंक ना. प्रेज द लॉर्ड. मोगाच्या बाबायनो, ज्या वेळार तूं मनशा वांगडा उलयताय न्हू केन्नाच तुका कांयच मेळचें ना. प्रेज द लॉर्ड. केदीच तुका कांय मेळचें ना. तूं 10 वरां उलय, 20 वरां उलय, 24 वरां उलय, कांय बाबा मेळना. पूण ती जर तूं देवा सांगाता 5 मिनटां उलयताय न्हू तुका असो कोण तरी तुज्या कुडीन मेवता, अशी तुज्या कुडीन सक्ती देंवता जी सक्ती हजारांनी लोक तुज्या लागीं उलयल्यार तेन्ना मेवना. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. आनी तें जावन आसा देवाचे प्रेझेन्स. आनी मनीस आयज त्या प्रेझेन्साक आमी लांब दवरता ज्या प्रेझेन्सान आमकां आयज वयर वचोंकची गरज आसा. आयज आमी म्हणटा म्हजी जे करियर आसा, म्हजें जें लायफ आसा तें खंयच्या तरी मनशाचेर डिपेंड आसा. खंयच्या तरी मनशाचेर डिपेंड आसा. ना, तुजें लायफ खंयच्या मनशाचेर डिपेंड ना बाबा, तर तुजें लायफ तुज्या जेजू क्रिस्ताचेर डिपेंड आसा. कित्याक ज्या वेळार आमी म्हणटा म्हाका खंयचो मनीस सांगात दितलो, म्हाका खंयचो मनीस आसरो दितलो, जर्मियाचें पुस्तक म्हणटा जो कोण मनशाचेर श्राप घालता, जो कोण मनशाचेर विश्वास दवरता तेचे श्राप पडो म्हणटा. मोगाच्या भावयेन सगळ्यान बेस्ट वगत म्हटल्यार तो देवा सांगाता उलोवप. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. आनी तेंच घडलें. एक्झोडस चॅप्टर 34 वर्स 29 तेंच घडटा. तुमी जर एक्झोडस सुटकेचें पुस्तक 34वो अवेसोर आनी 29वी वळ जर तुमी पळयतात जाल्यार थंय ह्या भाशेन लेयला, मोइजेस सिनाय दोंगरा वेलो देंवलो. पवित्र पुस्तक कितें म्हणटा? मोइजेस सिनाय दोंगरा वयलो देंवलो. म्हटल्यार मोइजेस सिनाय दोंगराच्या वयर आसलो. आनी पवित्र पुस्तक ह्या भाशेन म्हणटा दोंगरा वेलो देंवता आसतना ताच्या हातान कराराच्यो 2 पाटयो आसल्यो. पळयात बाबा, तुका जायते पावटी सांगला त्या वेळार देवाचें उतर आमकां मेवता वा देवाचें खंयची जर आमकां उतर आमचे लागीं येता, तुमी त्या वेळाचेर वचोंक जाय ज्या वेळार मोइजेसा लागीं तशें जालां. कित्याक पवित्र आत्मा म्हणटा जॉन चॅप्टर 4 वर्स 24 कितें म्हणटा? आमी आत्मो जावन आसा. प्रेज द लॉर्ड. आनी त्याच्या भुरग्यांनी आत्म्यान देवाक बसूंक जाय. सो तूं आत्मो आसा, तुजे भितर आत्मो आसा, सो तूं स्पिरिटान देवाचो विचार करूंक जाता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया.
तुवें केन्ना सिनाय दोंगर पळोवंक नासतलें, तुवें केन्ना मोइजेसाक पळोवंक नासतलें, पूण तुजे भितर देवाचें स्पिरीट आसा जाल्यार देवाचें स्पिरीट त्या दोंगरार व्हरतलें, देवाचें स्पिरीट तुका मोइजेसाकूय दाखयतलें, देवाचें स्पिरीट तुका सिनाय दोंगराकूय दाखयतलें. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. कित्याक जेजू कितें म्हणटा, हांव काल, आयज आनी सदांकाळ हांव सेम आसा. जर तुका काल कितें घडलेलें जर आयज पळोवंक जाय तर जेजू सांगता पवित्र आत्म्यान तेज्या सांगताक चलोवंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. तुका आयज जर तूं विचार करताय फुडें कितें जातलें तर जेजू सांगता पवित्र आत्म्यान रावंक जाय आनी फुडाराक कितें जातलें तें तुमकां दिश्टी पडटलें. प्रेज द लॉर्ड. कित्याक पवित्र पुस्तक म्हणटा अशें हांव कांयच सांगना आनी अशें हांव कांयच करना जें आतां कांयच म्हज्या सेवकाक हांव सांगल्या बगर हांव कितें करता अशें. प्रेज द लॉर्ड. सो बायबल कितें सांगता, दर एक वस्तू देव आमकां पयलो खरीद करता आनी उपरांत तें घडिता. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हज्या बाबीनो मोइजेस सिनाय दोंगरा वयलो सकला देंवलो आनी दोंगरा वयलो देंवता आसतना तेच्या हातांनी 2 पाटयो आसल्यो आनी सर्वेस्परा कडेन उलयल्या उपरांत तो परजईत जाला म्हूण मोइजेसाक खबर नासली. सगळीं जाण म्हणत आयचो आमचो सब्जेक्ट तोच जावन आसा. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. कितें सब्जेक्ट जावन आसा आनी सगळीं जाणां म्हणत म्हज्या फाटल्यान, आनी सर्वेस्परा देवा लागीं उलयल्या उपरांत आपलें तोंड परजईत जाला हें मोइजेसाक खबर नासलें. हालेलुया. सो आतां आमी पयलें सजमोन घेवंक जाय. ज्या वेळार खंयचोय मनीस देवा सांगताक उलयता त्या वेळार तेचो रुखामोर परजईत जाता. आमेन. हालेलुया. ज्या वेळार तूं आनी हांव ज्या वेळार देवा लागीं उलयता, आमी देवा लागीं कशी उलयता. प्रेज द लॉर्ड. पवित्र पुस्तक सांगता पयल्या करारान जुन्या करारान देव उलयलो संदेशा वरवीं, देव उलयलो खंयच्या ना खंयच्या प्रवाद्या वरवीं न्हू, पूण आतां उलयता देव जिव्या देवाच्या उतरा उदेशी. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. सो ज्या वेळार तूं बायबल रिडींग करता, ज्या वेळार तूं बायबल वाचता, त्या वेळार तूं खंयचें पुस्तक वाचना, खंयचें स्टोरी बूक वाचना, तर तूं देवा सांगाताक उलयता. हें पयलें मनांत घेवंक जाय. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. कित्याक 1 Corinthians chapter 14 verse 2 आमकां सांगता जो अन्य भाशेन उलयता, जो स्पिरिटान उलयता, जो टंग्सान उलयता, तो मनशा लागीं उलयना तर तो देवा लागीं उलयता. प्रेज द लॉर्ड. जर तो अन्य भाशेन जर मनीस जर देवा लागीं उलयता जाल्यार, जर देवाची उतरां वरवीं जर देव उलयता जाल्यार तोय मनीस देवा लागीं उलयतलो. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. सो मोगाच्या म्हणून केन्ना ज्या वेळार तूं बायबल रिडींग करताय, खंयचे स्टोरी बूक वाचताय, खंयचे लेझीपणान वाचताय, अशें करचें न्हू. प्रेज द लॉर्ड. कित्याक ज्या वेळार तूं बायबल रिडींग वाचता, बायबलचे उतार वाचता, त्या वेळार तूं देवा लागीं उलयता आनी देवाची प्रेझेन्स तुजे भितर वयता. आमेन. हालेलुया. हेंच जालें मोइजेस सांगता. मोइजेस सिनाय दोंगराचेर देंवलो आनी देंवल्या आसतना तो देवा सांगाताक पयलो उलयलो. हालेलुया. आनी देव ताच्या सांगाताक उलयतालो. हालेलुया. आनी देव ताच्या सांगाताक उलयत आसतना मोगाच्यो भावनी इमॅजिनेशन करा. देव ताच्या सांगाताक उलयत आसतना पवित्र पुस्तक सांगता तेकाच खबर ना तो ज्या वेळार देवा लागीं उलयतालो. मोगाच्या भावनो केन्नाय मतीन धरात, तुमकांच उलोवंक जायना, देवाकूय उलोवंक येता. प्रेज द लॉर्ड. कित्याक पवित्र पुस्तक म्हणटा हांव तुमचो देव बेरो न्हू म्हाका आयकोंक येना, हांव तुमचो देव कुड्डो न्हू म्हाका पळोवंक जायना, हांव तुमचो देव मुक्को न्हू म्हाका उलोवंक जायना. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. सो देव उलयता म्हणा, देव उलयता, तिची उतरां उलयता. मोगाच्या बाबयनानो ज्या वेळार तूं देवा लागीं उलयता 100% देवाचे प्रेझेन्स तुजे भितर आसा. तुमकां जर पळोवचें आसा देवाचे प्रेझेन्स तुमचे मदीं उतारता जाल्यार तुमी वाचात, बायबल रिडींग वाचीत रावात, कितले मिनटां कितले तास बायबल वाचीत रावात. आनी ज्या वेळार
तुमकां वाचता त्या वेळार ऑटोमॅटीक तुमकां ऊब येतली. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. कित्याक जर तुवें तेच्या सकाळची लायन पळयलें जाल्यार एक्झोडस चॅप्टर 34 वर्स 13 आरोनाक आनी इस्रायलच्या पुता धुवांक मोइजेसाचें तोंड पळयलें तें परजईत जाल्लें देखून ती ताशेची वचूंक भियाली. प्रेज द लॉर्ड. कितें म्हटलें पळयात, पवित्र पुस्तक कितें म्हणटा, ज्या वेळार आरोनाक आनी इस्रायल परजेन मोइजेसाचें तें रुखाम पळयलें ती वचोंक तेचे लागीं भियाली. ती वचोंक तेचे लागीं भियाली. कित्याक भियाली? मोइजेस तोच आसलो, तेची कुडूय तीच आसली, पूण ताच्या जे तोंडार जे परजईत रूपकार आसलो तो देवाचो आसलो. आमेन. आयज मोगाच्या बाबायनान तूं बायबल वाचताय, तूं तोच आसाय, तुजे कुडींत आसात कपडे तेच आसा, पूण ज्या वेळार तूं बायबल रिडींग वाचताय तूं देवाचो रूपकार घेवन उतारताय. आमेन. हालेलुया. हालेलुया. आयज आमी तीच वस कर नांवची आमची वस, आमची कूड, आमचो आत्मा आमकां ग्रो करता ती. हालेलुया. आयज तीच वस आमी करनावची वस आमकां एनॉयंटिंगच्या लागीं व्हरता ती. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. जर आयज आमी 3 वरां जर मुवी पळोवंक सांगली तर 3 वरां मुवी आमी दोळे उगडे करून ती पळयता. 2 वरां 2.5 वरां जर मॅचां आसली तर आमी दोळे उगडे करून ती पळयता. पूण 5 मिनटां जर बायबल रिडींग करूंक जावं जाल्यार 10 फावटी दोळे आमचे खाला वयतात. प्रेज द लॉर्ड. कित्याक? मोगाच्या बाबायनो, म्हाका एक भयण जाणा. एक पावट हांव एका दिसा एका फॅमिलीच्या घरांत आसलो आनी त्या फॅमिलीच्या घरांत एक चेडूं आसलें आनी तें चेडूं तेचे जे रूम्स आसले जर पळयले जाल्यार तर तेचे रूम सगळे बुकांनी भरलेले, जायते बुकांनी भरलेले, वेगवेगळे भाशेची बुकां तेच्या त्या रुमांत आसली. आनी तेजे बुकां पळयशील जाल्यार हे आमचे जे बायबल आसा तेचे परस 10 पटीन व्हडली तिची बुकां. आनी हांव ताका विचारतलो, ही बुकां तूं वाचताय? तर ते म्हणूंक लागले, येस ब्रदर हांव वाचता म्हणटाली. आनी हे बुकां वाचूंक तुका कितले दीस जातात? तर ते म्हणूंक लागले, हांव 4-5 दिसांनी बुकां कंप्लीट करता, कित्याक हांव कंप्लीट म्हाका लायक जाता ते नॉबेल वाचूंक कितें आनी हें करूं. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. पूण त्याच वेळार म्हाका नजर पडली एका पुस्तकाचेर, एका बुकाचेर, तो म्हटल्यार ओल्ड टेस्टिमेंट, आनी तो धाकटुलो आसलो आनी तेच्या सायटीक आसलो. तर हांवें म्हटलं, तूं बायबल रिडींग करना? ते म्हणूंक लागले, ना ब्रदर हांव केन्नाच करिना. हांव शॉकीट जालो. कित्याक जाणा शॉक जालो? कित्याक मोगाच्या वेळार नॉबेल वाचून आमकां 4-4 दिसान आमी फिनीश करता, पूण बायबलचें एक उतर आमकां वाचूंक जड दिसता जाल्यार हांवें देवाक विचारलें, देवा हें कितें, हेची कितें मिनींग आसा? जेजू क्रिस्तान म्हटलें, जंय देवाचें प्रेझेन्स आसा थंय देवचार केदीच रावना. हालेलुया. आनी देवचार केदीच थंय तुका वचोंक दिना. आयज हेंच आसा आमच्या लायफान. पळयात बाबा, हांवें म्हज्या लायफान हांवें बायबल रिडींग, हांवें टंग्स प्रेयर, हांवें आनीक देवाच्या लागीं कसो येयलो, जें म्हाका करूंक कंटाळ येता थंय हांव आनीक जबरदस्तीन तें करतालो. प्रेज द लॉर्ड. जंय म्हाका एक लायन वाचूंक म्हाका बोर दिसतालें, म्हाका सजमतालें, म्हाका त्या वेळार देवान सांगलेलें, पवित्र आत्म्यान सांगलें, जंय तुका कंटाळ येता थंय तुवें वच. जंय प्रेयर आसता तें प्रेयर, जर तुका कंटाळ दिसता तें प्रेयर तूं कर. जंय तुका रित्रेक वयता देवाचें उतर दिवंक, जंय वचोंक तुका बोरींग दिसता थंय तूं वच. आनी शुअर जंय बोरींग दिसता, जंय कितें आसता, प्रॉब्लम आसता, थंय गेल्या उपरांत आनीक 4 पटीन एनॉयंटींग ती फ्लो जाता. पवित्र आत्म्याचो आभास आसा, पवित्र आत्म्याचे प्रेझेन्स आसा. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. बाबा देव बरो आनी तेका बरें तेंच करूंक जाणा. पवित्र पुस्तक सांगता, तुज्या रचच्या आदी तिने जें प्लॅनिंग केलां तें प्लॅनिंग जर तूं आयकशील जाल्यार
ते प्लॅनिंग सगळ्या परस एक व्हड प्लॅनिंग आसा. इतलो देव आमचो बरो. पूण तें प्लॅनिंग सैतान केन्नाच तुमकां उकडापी करूंक दिना. कित्याक तेका जाणा एक पावट तेका तें प्लॅनिंग सजमलें म्हटल्यार तो तेच्या सांगाताक धांवतलो आनी एक पावट तेच्या सांगाताक धांवले म्हटल्यार 100% तेका सक्सेस मेळटलें आनी त्या वस्तूचेर तो विन जातलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. मोगाच्या बाबयनान जीस हें नांव 2 उतरांनी फिनीश जायना. तो आसा आल्फा आनी तो आसा ओमेगा. तो आसा सुरवात आनी तो केन्ना काबार जावचो ना. पवित्र पुस्तक म्हणटा ज्या वेळार आरोनान आनी इस्रायल परजीन तेच्या रुखाम पयलें ती भियेताली. प्रेज द लॉर्ड. ती भियेली. हेच्या पयर मोइशेस तेंच्या लागीं उलयतालो, मोइशेस तेंच्या सांगाताक बसतालो, मोइशेस तेंच्या सांगाताक खेळतालो. त्या वेळार मोगाच्या बाबयनानू तेंकां ती भिरांत दिसोंक ना. पूण ज्या वेळार तो देवा सांगाताक उलोवन सकलाक देंवलो म्हटल्यार ती तेंकां भिरांत दिसली. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. कित्याक दिसली? कित्याक ज्या वेळार तूं पवित्र आत्म्यान बरोन देवा लागीं उलयताय, बायबल रिडींग करताय. आतांशें आमचें कितलें सकाळीं 6 वाजल्या पासून आमी 8 वाजो देखून बायबल रिडींग करता न्हू. फ्री कॉन्फरन्स एपाचेर न्हू वेगवेगळी भुरगीं येवन बायबल रिडींग करतात. बाबा तुमी सेम आसच्यात ना आनी सेम रावोकूच शकनात. कित्याक तुमकां जाणा तूं म्हणटाला 15 मिनटां ब्रदर कितें जातलें म्हाज्या लायफान हांवें अशें केल्यार. म्हाज्या बाबयनानू तुवें जिविताचो मुकुटाक रेडी करताय. आमेन. हालेलुया. ह्या 15 मिनटान तूं जिविताचो तुज्या मुकुट रेडी करताय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोगाच्या बाबयनान जिविताचो मुकुट रोकडोच मेवना. तेका बरो विणूचो लागता. प्रेज द लॉर्ड. बरी मान खाला घालून तेका विणूचो लागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आनी तो जिविताचो मुकुट तूच विणटाय फकत घालता सर्वेस्पर्धीव. आमेन. हालेलुया. कित्याक ज्या वेळार तूं तुज्या प्रामाणीकपणान तुज्या देवाच्या प्रेझेन्सान ज्या वेळार तो मुकुट तूं विणटाय मोगाच्या बाबयनान देवाचो मुकुट ज्या वेळार तयार जाता त्या वेळार देव तुका तो आपल्या हातीन घालता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. मोगाच्या बाबयनानो पवित्र पुस्तक सांगता ज्या वेळार मोइशेसाचे रुखामो तेंकां दिश्टी पडले ती भियेली आनी मोइशेसाक खबर पासून ना आपल्या तोंडांसून आपल्या रुखामो बदलला. तुमी इमेजीन करूंक जायना मोइशेस ह्या भाशेन डिफरंट दिसतालो. इमेजीन करूंक जायना. पवित्र पुस्तक म्हणटा तेचे जे तोंडाचो जो रूपकार आसलो तो परजैत आसलो म्हटल्यार तेचें तोंडूच दिसना आसलें. आमेन. तो ज्या वेळार सकला देवलो त्या वेळार तेच्या रूपकारूच दिसना आसलो. कित्याक तो कितले दीस देवा सांगाताक उलयतालो आनी देव त्याच्या सांगाताक उलयतालो. प्रेज द लॉर्ड. देव तुमच्या सांगाताक उलयता ही गजाल सिंपल वस्त ना बाबाई. ही वस्त शिका चारा बारा बारा हली जिखेतो देव तुमच्या सांगाताक उलयता हें म्हाका सांगूंकूय जायना तुमी खंयच्या लेवलला आसात ते. हालेलुया. देव तुमच्या सांगाताक उलयता. चिंतून पळया देव आख्खो संवसार एका सेकंदान तेका नायसो करूंक जाता. तो देव आख्ख्या संवसारा भाशेन अशे कितले तरी संवसार तेका रचूंक जाता. तो देव आयज तुमच्या लागीं उलयता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोगाच्या प्रमाणे पवित्र पुस्तक सांगता तेचो परजय इतलो आसलो मोइशेसाचो की लोकांक तेका मोइशेसाक ताच्या वयर फाडो उडोवचो पडलो. तेका आपल्या रुखामो धापूचो पडलो. कित्याक लोकां त्या रुखामोलाक पळोवंक जायना आसलें. हालेलुया. तुमकां दिसता आमी कितल्या तारखेक बायबल रिडींग करूंक स्टार्ट केला?
1 तारखेक न्हू, ऑगस्टच्या 1 तारखेक. सप्टेंबरच्या 10 तारखेक 40 दीस जातात पुरे. हांव तुमकां शुअर सांगता, तुमी प्रामाणीकपणान जर बायबल रिडींग वाचतात जाल्यार, प्रामाणीकपणान तुमी जर तुमच्या देवाची ड्युटी करतात जाल्यार 100% सांगता तुमची रुखामळा सेम रावची ना, ती बदलतली. 100% बदलतली. ते 40व्या दिसा 100% बदलतली. हर एक तुमचे प्रॉब्लम्स 100% ते 40व्या दिसा खतम जातले, फिनिश जातले. इन द नेम ऑफ जीसस. हालेलुया. जेजू ख्रिस्ताच्या नांवान. हालेलुया. बाबा तुजे भितर आसा तो बलिश्ट आसा. हालेलुया. तुजे भितर आसा तो बलिश्ट आसा आनी तो तुमकां वाट दाखयता. प्रेज द लॉर्ड. तो तुका वाट दाखयता. तुजे भितर आसा अशी रूपकार, असो रूपकार तुमचो करात. कित्याक पवित्र पुस्तक सांगता तुमचो उजवाड असो परजोनी. जेजू ख्रिस्त कितें म्हणटा? तुजो उजवाड असो परजोनी. तो उजवाड पळोवन दुसरी भुरगीं उजवाडीत जातीत. आमेन. हालेलुया. जेजू ख्रिस्तान म्हटलें तुमी संवसाराचो उजवाड जावन सेम ह्यो उजवाड तो. हालेलुया. ज्या वेळार तूं देवा सांगाता उलयताय त्या वेळार देवाचो उजवाड तुजे भितर आसा आनी तूं देवाचो उजवाड जाताय आनी तूं केन्नाच काळोखान रावनाय आनी दुसऱ्यांक उजवाडीत करताय. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. कित्याक तुजे भितर आसा बाबा, तुजे भितर आसा तो तुका उजवाड दिता, तो तुका परजयीत करता. देखून तुजे भितर उजवाड आसा आनी तुजे भितर उजवाडाक लागून तूं दुसऱ्यांक वाट दाखयता. प्रेज द लॉर्ड. कित्याक पवित्र पुस्तक म्हणटा कुड्ड्याक कुड्डो वाट दाखयत जाल्यार दोनूय सकला खाला पडटा. हालेलुया. म्हटल्यार काळोखाक काळोख वाट दाखयत जाल्यार दोगांय जाण खाला पडटले, पूण उजवाड जेका वाट दाखयता तो सदांकाळ उजवाडांत वयतलो आनी उजवाडा बरी चलतलो आनी आनीकूय उजवाड जातले, आनीकूय उजवाड जातले आनी आख्खो संवसार उजवाडीत जातलो आनी आख्खो संवसार जेजूच्या उजवाडान चलतलो. आमेन. कित्याक जेजू ख्रिस्त म्हणटा हांव ह्या संवसाराचो उजवाड जावन आसा. आमेन. हालेलुया. सगळीं जाणां म्हणा जेजू हांव ह्या संवसाराचो उजवाड जावन आसाय. कित्याक तूं म्हजे भितर आसाय, तूं म्हजे भितर आसाय देखून म्हजे भितर उजवाड आसा. हांव केदीस काळोखान चलोंक जायना, म्हाका केदीस काळोखांत रावंक जायना. हांव उजवाडीत भुरगो आसा. हांव उजवाडान चलता, उजवाड म्हाका देखता आनी हांव उजवाडाक देखता आनी हर एक काळोखी वस्त ह्या वेळार नाश जाता जेजू ख्रिस्ताच्या नांवान. आमेन. गॉड ब्लेस बाबा.